पयलीं सुवातेर लायन्स क्लब ऑफ म्हापसा हेचे अभिनंदन करता, कित्याक तेंच्यांनी आज जो कार्यक्रम आयोजीत केलो अशे कार्यक्रम खूब फाटी खूब कडेन ते आयोजन करता कार्यक्रमाचे आनी अडलेल्या रडलेल्यांक खूब कडेन पावता ते जाय तांकां मदत करता ते, कित्याक हांव लायन्स क्लबाचो मेंबर ना पूण लायन्स क्लबाची मिटिंगां खूब अटेंड केल्यो. आमचो जो लायन्स क्लबाचो डिस्ट्रिक्ट गव्हर्नर काय कोण आसा हांव कसो आमचो म्हाजो मित्र लेक विक्टर डिसोजा हेच्या अंडर हांवें खुबशे मिटिंगो अटेंड केल्यो आनी लायन्स क्लबाचें जें कार्य आहा पळय हांवें पळोवन घेतलें. जे लायन्स क्लबाचें पळय कार्य आहा पळय ते स्वता ताका फंड येना काय येना पूण स्वताचे पयशे काडून जावं कोणाय कडले तेचे फ्रेंडशिपीक ते स्पॉन्सर घेवन हे लोकांक मदत करता. आनी म्हाज्या आयुश्यात हांव टायम चड घेयना कित्याक लोक सगळे आतां हेतून हातूंत वाट पळयतात बाबा आपले केन्ना तपासणी जातली काय म्हणून. हांवें खूब काम केलां आनी खूब पळयल्लें आहा तेंच्या वांगडा रावन तेंच्यांनी कितक्या लोकांक भुरग्यांक पासून जे शिक्षण घेवपाक तांकां त्रास जाताले अशा भुरग्यांक शिक्षण पासून दिवन तेंच्यांनी हांगा आयज ते भुरगे भायर काम करता आनी बऱ्या बऱ्या पोस्टार आहा काम. तेका लागून परत एक हांव लायन्स क्लब ऑफ म्हापसा लायन्स क्लब ऑफ गोवन कोण आहा तेंचे सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता. आयज जे आमकां हे आयोजन करून जे स्पॉन्सरशीप केल्ल्या बाबा आमचो दत्ताराम पेडणेकर हे दत्ताराम पेडणेकर सोशल वर्कर आहा आनी तो आयज भरपूर झडटा पूण तेजे म्हाका एकदम वायट दिसता कित्याक जाणां तो जे काम करता पळय तेतूंत आपूण दाखोवन दिना की बाबा आपूण हे काम आपलें म्हणून. तो सरीत कितें करता आपलें काम पळय आसता तेन्ना दुसऱ्या फुडें काडटा ते काम करता. हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळयता तेन्ना म्हाका सरीत तेजी पिडेक येता कित्याक हांव जेन्ना तूं काम करता तेजेर स्पॉन्सर करता कोणाक कितें दिताय त्या तूं फुडें रावन बाबा आपली दिला म्हणून सांग. आनी जेन्ना दिता आसतना कोणाय दी कितें दी पूण दिता आसतना सरीत तुमी सारके बाबा रे तुमकां कितें मदत जाय आपूण मदत करता पूण हेच्या फुडें जर तर तुमकां जर म्हाका जर खंयची तुमची गरज पडात जाल्यार तुमी म्हाका तुमचो सपोर्ट जावो अशें म्हणून तेणी सांगून घेतात. हेच्या फुडें जेन्ना मिटींग आसता तेन्ना तेणी सरळ सांगचें बाबा आपूण इलेक्शन उबो रावता जावं आनी कित्याक उबो रावता तेन्ना तुमकां आतां हांव हेल्प करता हेच्या फुडें हेल्प करतलो पूण जर तर तुमकां म्हाजी कसली मदत जाय पडात जाल्यार हांव तुमकां करतलो पूण तुमची म्हाका जर केन्ना गरज पडात जावं इलेक्शन उबो रावं कित्याक राव जाल्यार तुमी म्हाका सहकार्य करचेलें अशें हांव तेजे कडेन मागता. कित्याक जाल्यार तेणी सांगून ना तुमकां तो सदीत कित्याक जाता वयता थंय तेका फुडें काडटा एका फुडें काडटा हांव म्हाज्या दोळ्यांनी पळयता. तेणी हेचे फुडें कार्य करता सरळ सांगता आपूण फुडें रावचो आनी बाबा आपूण कितें करता म्हूण लोकांक दाखोवचें जावें दाखोवचें तूं सांगू नाका आपूण करता म्हणून लोक ऑटोमॅटीक पळयतले. परत एकदां गांवच्या वतीन आनी लोकांच्या वतीन लायन्स क्लब ऑफ म्हापसा तेजे पदाधिकारी सगळे मेंबर्स तशेंच ताचे स्पॉन्सर दत्ताराम पेडणेकर हेका हांव मनोरंजन देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक व्हडलो वेलकम. ह्या कार्यक्रमांक सक्सेस दितात ते आमचे लोक तुमी जे उपस्थिती लायल्या त्या उपस्थिती शिवाय प्रोग्रामच जायना तर तुमकां सगळ्यांक वेलकम. आनी आतां जालीन सांगलां की प्रोग्रामाचें कशें कितें जालां. लायन्स क्लबाचें नांव आमी सगळे कडेन आयकता. खंयच्या एक क्रिटिकल प्रॉब्लेम जर आसा जाल्यार क्लब कसल्या खंयचे म्हणजे स्पॉन्सरशीप हाडून लोकांक फुडें काडून सोशल कॉजा खातीर ते झडटात. हांवें खूब नांव आयकलां पेपरांचेर ऑलमोस्ट म्हाका दिसता विकली न्यूज आसतात लायन्स क्लबान हांगा अशें कार्य केलें थंय कार्य केलें. तर अशीच कार्यां आनी तुमच्या हातींतसून घडो देव तुमकां आनी बरी शक्ती दिवं. आमच्या लोकांक तेचो फायदो जावं न्ही जाताच
कित्याक असे प्रोग्राम जातून आमी उपस्थिती पळयता, लोकांक कार्यक्रम आवडटा, लोकांक तेचो लाभ घेवपाचो आसता म्हणून उपस्थिती दितात. तर जेन्ना बोथ सायड्स इंटरॅक्शन आसता तेन्ना आनी प्रोग्रामाक मजा येता. तर आनी सेकंडली ही जी प्रोग्राम घडोवन हाडपाक आर्थीक मदत जे मेन आसता, प्रोग्राम करता सपोर्ट सगळो मेळटा, आर्थीकूय दृश्ट्या मदत जाय आसता ती आयज दत्ताराम पेडणेकरान हांगा ह्या प्रोग्रामाचेर फूल स्पॉन्सरशीप केल्ली आसा आनी हो तुमच्या खातीर फ्री दवरला. तेचो सगळो खर्च तेंच्यांनी केला आनी तांकां मदत लायन्स क्लबान केल्या. तर तेचे खातीर हांव तुमकां मनांतसून थँक्यू म्हणटा. तुमच्या हातींतसून खूब कार्य अशी जातात आनी जाली जशें म्हटलें की तुमी तुमचें नांव सांगिनात. तर आसता अशें थोडे सोशल वर्कर ते आपलें नांव करिना पूण लोकांक खबर आसता कोण कशें कार्य करता. तर तुमकां परत एकदा हांव बेस्ट ऑफ लक म्हणटा तुमच्या फ्युचरा खातीर. तुमकां म्हजें सगळें खूब बरे विशीस आसा आनी ऑल्सो टू द लायन्स क्लब. तुमच्या हातींतसून अशी कार्यां घडो, आमची तुमकां अशे जर कार्यक्रम घडोवन हाडपाचे आसा आनी कितें आसा जाल्यार आमचो सपोर्ट तुमकां करीत आसतलो. थँक्यू. आनी लोकांक तुमकां सगळ्यांक थँक्यू फॉर स्टेइंग हियर. कॉन्स्टिट्युएन्सी जे सोशल वर्कर दत्ताराम पेडणेकर हांकां वेलकम करता. हांव म्हाजी तुरुंतराव उलयतां, सण उलयना. हांगासर उपस्थित आशिल्ले तुमकां सगळ्या गांवकारांक हांव थँक्यू म्हणटा, तुमी हांगासर आयले. तशेंच लायन्स क्लबाक थँक्यू म्हणूंक सोदता की तेंच्यांनी आमच्या गांवच्या लोकां खातीर हो कॅम्प आयोजीत केला आनी लोकांनी तेचो फायदो घेवचो. तशेंच आमच्या लोकांकूय सांगूंक सोदता की आतां तुमी जशें येयल्यात तशें तुमी वचून तुमच्या शेजाऱ्यांक सगळ्यांक गांवच्या लोकांक कळोवन की आयज हांगासर कॅम्प आसा आनी ते सगळ्या लोकांनी गांवच्या सगळ्या लोकांनी तेचो फायदो घेवचो. हांगासर तेंच्यांनी आमकां फ्री स्पेक्टेकल चश्मा उपलब्ध करून दिल्ले आसा, फ्री चॅकअप केल्ले आसा, न्यू दिसले आतां लोकांक. तर लायन्स क्लबाचे हांव परत एकदा थँक्यू म्हणटा. आनी सर आमचे मेन आसा सर दत्ताराम पेडणेकर, तेंच्यांनी हांगासर लायन्स क्लबाक स्पॉन्सर केला आनी लोकां खातीर ह्या कोरोनाच्या काळांत खुबश्या जाणांक दोळ्यांचे प्रॉब्लेम जाला. तेच्या खातीर आमी हांगा पळयलां की खुबशे लोक येयला तेंचे लोक येत रावले आयज सांजचे 5 मेरेन. तेन्ना सगळ्यांक ह्या कार्यक्रमाचो लाभ घेवचो आनी सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. दोनशे 10 कंट्रीन आसा सगळ्याक लायन्स. आनी आमी चड करून आमचो फोकस पळय आसता, आमचो प्रिंसिपल सांगतालो तुमकां की आमचो फोकस हा 5 आयटमाचेर. मेन हा विजन, मागीर डायबिटीज. आतां आमचे लायन्स क्लब, म्हापसाचो लायन्स क्लब जो आसा ते हांगा तुका डायबिटीजाचेर प्रोग्राम करतले. तुमकां सांगपाक सोदता की ह्या टायमाक आमचो पळय पॅन्डेमीक चालू आहा पळय तो कोविडाचो, चड करून म्हणजे 99% सगळे पळय मेल्ले पळय ते आमचे कोविडाक लागून, ते मेले डायबिटीजाक लागून, नॉट बिकॉज ऑफ कोविड. कोविड तुका जाता पळय तेन्ना तुका डायबिटीज वाडटा आनी डायबिटीजाक लागून लोक मेला. आनी डायबिटीज रिटर्न करपाक, रिवर्स करपाक इट इज व्हेरी इजी, सोंपें सारकें. मातसो तुमचो पळय कायदो पळय आसा जिविताचो तो मातसो चेंज करपाक जाय. आमी तर आमचे 100 वर्सां पयलीं आमचो पळय एन्सेस्टर आसले, आमचे घरटे पळय आसले पयले, आमी तेंचे तर आमी चिंतून घेतलेले आनी ते आमकां सांगलेले पळय रावपाक, आमी तशेंच रावयले जाल्यार कोविडाचे आमकां कांयच प्रॉब्लेम आसपाचो नासलो. आमी सोडला आमचे कोकोनट ऑयल, आमचे नाल्लाचे तेल पळय आमी काडटाले पळय आनी खाताले पळय ते, दॅट इज द बेस्ट फॉर युअर सिस्टम. आमी ते सोडला. वी हॅव टू स्टार्ट बॅक ऑन आवर ओल्ड सिस्टम्स. आनी आमचे आतां हांव मागता आमच्या लायन्स क्लबाक, म्हापसाचे लायन्स क्लब पळय आसा, आमचे गोंयांत आतां 50 सुमार लायन्स क्लब आसा सगळ्याक. आनी म्हापसाचो लायन्स क्लब पळय आसा तो 60 वर्साचो क्लब. 1961 57 years old, yes. So this club is an old club. आनी आमी मागता तेंचे वाडे की तुमी जाता पळय तितले तुमचो सर्वीस पळय तुमी करीत आसा, यू आर डुईंग कंटिन्युअस सर्वीस टू द कम्युनिटी, कीप इट गोइंग ऑन. एंड डायबिटीज इज अनदर प्रोग्राम दॅट वी कॅन डू फॉर ऑल ऑफ द पीपल. हांव मागता आमच्या एक्टिंग सरपंचा लागीं आनी आमच्या वॉर्ड मेंबर लागीं की तुमी चिंतून घेवचे की डायबिटीज इज अ व्हेरी सिंपल थिंग टू डू. व्हेरी सिंपल. आमच्या मातशें तें लोकांक दाखोवपाक जाय कितें करपाक पडटलें. आमी येता थिंगा, वी विल कम, वी विल डू सेशन्स विथ यू ऑल विदाउट अ प्रॉब्लेम, नो कॉस्ट. कित्याक ते पळय तुमचे पळय
HA1B फॉर डायबिटीज डिटेक्शन तुमचो पळय हे आहा पळय तो टेस्ट इट इज अबाउट 700 रुपीज ते आमी घेतात आणि सगळ्याक आमी चेक करून घेवया की तुमचो डायबिटीज कशें रिवर्स करपाचें पयलें सो लेट्स कीप दॅट एज द सेकंड स्टेप once again I thank our Shri Dattaram Pednekar for all the work he has done with us coming forward to be the sponsor main sponsor for this programs आणि हांव मागता की तुम्ही आता फुडें पळय आसा आमचे लेट्स कीप इट गोइंग and let's see to it that we take up diabetes eradication on a very strong footing as well. जे गेले 3 दिवस सगळ्या शिवोली मतदारसंघात या कार्यक्रमात जी आपली उपस्थिती दाखवली हो एक कार्यक्रम जो आमच्या लायन्स क्लबात घडोवन हाडलो तेंचो विजना प्रमाणे हो विजनाचो कार्यक्रम तेंच्यांनी घडोवन हाडलो खरेंच मनापासून सगळ्यांत पयलीं हांव आभार मानता की तेंच्यांनी ह्या कार्याक म्हाज्या नांवाचो उल्लेख केलो आज हांव एक मार्गदर्शक म्हणून आज म्हाका जालिंदर भाई एक टिप्स दिलो ताका तूं काम करताय पूण खरेंच कोणाक सांगनाय खरेंच म्हाका जाय कितें जाणाय आज आमचे नेतृत्व फुडें वयतना दिश्टी पडटा पब्लिसिटी लोक काम करतात म्हाका खंयची पब्लिसिटी काम करपाची गरज ना म्हणजे हांव पब्लिसिटी काम करिना फक्त प्रेमळ मनान जगाका म्हाजी एक गरज पडटा आमी खंय तरी चिंतून नासले की आमी कितें तरी मागूंक वयतले म्हणून कोणा कडेन पण हांवें म्हाज्या आयुश्यांत फक्त मागपाचें काम करूंक ना पूण दिवपाचें काम केलां आनी देवान म्हाका ह्या कार्याक साथ दिल्ली आसा जालिंदर भाई म्हाका ज्या मनान आज हांगासर प्रमोट केलो त्या मनानसून कळटा जालिंदर भाईच्या मनान कितें आसा पळय तें ताका कळ्ळें की दत्रान खंय तरी पडद्या आड रावन काम करता आनी म्हाका जाय सदांच नेतृत्व करपी मनीस आसा पळय तो फाटीं रावलो नेतृत्व करपी मनीस आसा ताणें फाटीं रावन काम करचें तेजें कारण मुख्य म्हणजे कितें आसा आज आमी म्हणटाना दिसता आमी नेत्याक म्हणटाना दिसता तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे पीछे है नेता आगे वचत रावता आनी आमी भाशणां किंवा घोशणा दिवपाक फाटीं उरता पण हांवें हो ट्रेंड चेंज केल्लो आहा सॉरी फॉर दॅट तुमी फुडें रावा तुमच्या वाट्यान हांव सतत आसतलो हे म्हाज्या मनातले शब्द हांव उलयतां सांगपाक की आमकां गरज आहा कोण तरी आमच्या फाटल्यान रावपाची आमकां गरज आहा कोण तरी फाटल्यान रावन आमची सेवा करची आनी ती सेवा दिवपाक हांव सदांच म्हाज्या जिवनाचो शेवटच्या क्षणा पर्यंत हांव तुमच्या बरोबर आसतलो इतलें सांगून चड वेळ घेना ज्या क्षणाची तुमी आतुरतेन वाट पळयता प्रत्येक जाण आज बिजी आसता तरी पूण ज्या प्रमाणे हांगासर भरभरून प्रेम मेळटा सगळे तो लोक जेन्ना आमच्या बरोबर आसता अशे अनेक कार्यक्रम आमकां घडोवन हाडपाचे आसा आतांच आमचे बाब पिड्डो आमच्या कडेन उलयले की आमी डायबिटीजचो कॅम्प जावं हेल्थाच्या दृश्टीन अनेक समस्या आमकां आसात आज हांव सेवा दलाचो एक ह्या ब्लॉकाचो प्रेसिडेंट आसा सेवा दिता म्हणून म्हाज्या कार्याची दखल घेवन म्हाका सेवा दलाचो प्रेसिडेंट केल्लो आसा त्या मार्फत एक हर्स व्हॅन आनी एक एम्ब्युलन्स शिवोली मतदारसंघात कार्यरत आसतना तुका दिश्टी पडटा आतां म्हाका हें सांगचें पडलें कित्याक म्हाका हें सांग म्हणून एक खंय तरी फुडें हाडला तर एम्ब्युलन्स आनी हर्स व्हॅन हे 24 वरां हांगासर शिवोली मतदारसंघात कार्यरत आसा तेच्या फुडें डिझास्टर सिस्टम खंय तर आपतकालीन झाडां पडली तेच्या बरोबर खंय तरी आमकां कसली सेवा जाय पडली एक ब्लड कोणाक रक्ताची गरज कोणाक पडली अश्यो अनेक समस्या आनी ह्या आमच्या शिवोली मतदारसंघात अनेक समस्या आसात तिका हांव उल्लेख ह्या व्यासपीठाचेर करिना येणाऱ्या काळांत तुमकां कळटल्यो कित्याक हांगासर हो कार्यक्रम जो आसा हो लायन्स क्लबान सोशल वर्क म्हणून घडोवन हाडलेलो आसा त्या कार्यक्रमाक हांगासर सगळ्यांत पयलीं आमची आदरणीय सगळी ग्रामपंचायत एक्टींग सरपंच सगळे पंच मेंबर हेंच्यांनी हो पिरमायज जो आमकां लायन्स क्लबाक आनी आमकां हांगा सेवा करूंक दिल्या बद्दल मनापासून हांव सगळ्या कमिटीचो आनी आमच्या मेंबर्स आनी सरपंचीचो मनापासून आभारी आसा की आमकां हांगा सेवा करपाची संदी तुमी दिल्ली आसा आनी परत एकदा तुमचे सगळ्यांचे मनासान हांव अभिनंदन करता ह्या कार्यक्रमाचे तुमी भाग जाले
and to be the part of this function and taking the opportunity of today's last 3 days program and today is the 4th program and आम्हाला खबर आसा की हो आमी कार्यक्रम हांव सांगून स्वरा खातीर तुमकां सांगूंक बरें दिसता कित्याक हो कार्यक्रम आमकां कांयसो आनी अंजुना करचो पडटलो अंजुना ते साठी आमकां देवस्थानांनी एप्रोच जाल्या देवस्थानाचे पदाधिकारी देवस्थानाचे अध्यक्ष देवस्थानाचे कमिटी आणि आमचे पंच मेंबर बोर्ड मेंबर एप्रोच जाल्ले आसा दत्तराम आणि लायन्स क्लबाक थँकिंग विदाउट टेकिंग द इनिशिएटिव्ह. This is the best program which has been organized by the Lions Club and thanks for Lions Club, especially from the bottom of my heart, to giving me the opportunity to be the part of that function. Thanks. You are watching Jayesh Network.